येवकार हांव समीप नार्वेकार. सुरवेक आयच्यो हेडलायन्स. पाडी पंचायत वाठारात सरकारी शाळेची इमारत जाल्या पाडी. फाटली 2 वर्सां जाली शाळेच्या वांगडी सरकारा कडेन रडटा बऱ्या सुविधांक. विरोधकांनी म्हादय विशयाचेर उलोवचे चिंतून बेटेच मूळ मुद्द्या वयल्यान विशय वळोवचो न्ही खंयचे खंय. मुख्यमंत्र्याचो विरोधकांक सल्लो. मडगांव वाडल्यात बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्डा. सरकारान हातूंत घालचें लक्ष, नाजाल्यार मुखार करतले व्हड आंदोलन. शिवसेनेची सरकाराक शिटकावणी. आनी आतांच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. पाडी पंचायत वाठारांत सरकारी शाळेचे 12 बेरेस्तार आनी 13 शुक्रार जाल्यात. ही शाळा केन्ना भुरग्यांचेर घालून घेत हाचो नेम ना. 2 वर्सां जाली शाळेचे वांगडी सरकाराक गाराणे घालीत आसात, तरी लेगीत अजून कसल्योच हालचाली ना. सरकार आतां आमचे गाराणे मनार घेयना जाल्यार सगळ्या भुरग्यांक घेवन रस्त्यार देंवतली. शाळेच्या वांगड्यांनी सरकाराक शिटकावणी दिल्या. पळयात गोवा 365 चो स्पेशल रिपोर्ट. ते उंच स्लॅबाची वरती सगळं वाशी मोडून उदक पडटा आणि सगळं उदक भरता. पण डिपार्टमेंट किंवा एज्युकेशन डिपार्टमेंट काय हेल्प कांयच हेल्प करना, पैसे कांयच ना. बदलत्या काळानुसार शिक्षणाची सामकीच गरज आणि जाचे कडेन शिक्षण ना तो हाजे फुडें जगपाक शकतलो काय कितें असो मोठो प्रश्न पडटा. ह्याच धर्तरेचेर गोंय सरकार आपल्या पद्दतीन काम करता म्हणटा आणि शिक्षणांतल्यान खंय दर एक मनशाचो विकास जावचो अशें स्वताक शिक्षण मंत्री आणि गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सांगता. पूण प्रत्यक्षात जर पळयलें जाल्यार गांवांतल्या शाळांची सामकीच दैनंदीन अवस्था. दर एक शाळा 12 बेरेस्तार आनी 13 शुक्रार अशा परिस्थितीन दीस काडटा. आयज आमी पाडी पंचायत वाठारांत आशिल्ल्या खास करून गव्हर्मेंट हायस्कूल पाडी म्हणजेच जे स्कूल महावीर भगवान हांच्या नांवान चलता त्या स्कुला कडेन आसा आमी. आणि ह्या स्कुलान जवळ जवळ 230 भुरगे आसा. आणि जर ह्या स्कुलान जर पळयलो जाल्यार ह्या स्कुलाची अशी गत आसा की पावसाक नळ्यांतल्यान उदक येता. हांगासरल्यो शाळेच्यो मुख्य गेटी, कंपाऊंडाच्यो गेटी सामक्यो कळमून गेल्या आणि तातूंतल्यान कितल्याशाच फावटी ह्या स्कुलान चोरयो जाल्या. आणि ह्या स्कुलांतले बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आणि फॅना सारक्यो चोरून वयल्ले आसात. त्याच बरोबर हांगासर पळयलें जाल्यार कितल्योश्यो वण्टी सारक्यो फुटपाक पावल्ले आसा. टॉयलेटीचे तर 12 बेरेस्तार आनी 13 शुक्रार जाल्यात. हांगा खंयचीच गजाल ही सामकी अप टू डेट व्यवस्थीत ना. केन्ना स्कूल मोडून पडटलें हे अशी तरेची भिरांत आसा. आणि खास करून बऱ्याचशा फावटी स्कुलाक जे तरेन नळ्याचे आसा, कांय कडेन स्लॅबाचे आसा ते सिमेंट सुटून पडटा. आणि केन्ना केन्ना पावसाच्या वेळार उदक भरिल्ल्यान भुरगींय पडटा. म्हणजे हे स्कॉल म्हणजे अशी स्थिती आसा. केन्ना अपघात जावप, पेशंट जावन हॉस्पिटलान वचप हे सामकी भयानक स्थिती आसा. ह्या स्कुलाचे पीटीएच्या चेअरमॅनान जवळ जवळ 2 वर्सां साकून हे स्कूल रिपेअर जावचें म्हणून मागणी करता. पंचायतीचे सरपंच आणि VCAचे चेअरमॅन तेंच्यांनी आपल्या पद्दतीन मागणी केल्यात, पूण सरकार हाजे कडेन लक्षच दिना. सरकार हांगासर ह्या भुरग्यांच्या मरणाची वाट पळयता काय कितें आनी मोठी ट्रॅजेडी जातली आणि मागीरच हांगासर हातभार लायतले काय कितें ह्या विशयाचेर गंभीर्यान सरकारान लक्ष दिवन हे स्कूल बेगिनान जाग्यार घालचें ह्या पीटीएचे चेअरमॅन त्याच बरोबर पंचायतीचे सरपंचान मागणी केल्यात. पीटीए पेरंट्स आणि भुरग्यांक घेवन हायवे जे हायस्कूल हायवे तेकून आसा, आमी हायवेचेर बसतले आणि एक जर मागीर मोर्चाय व्हरपाक शकता आमी. आणि त्या भुरग्यांक हायस्कुलाक धाडपाचें ना, इतलें काम आमी करतले. आणि हांव CMा कडेन सांगपाक सोदता, पयलीं 2 वर्सां आमी फाटीं दिल्लें हा लेटर, अजून पर्यंत जर जायना जाल्यार आमी लास्ट आमची सगळे मोर्चे व्हरपाचो जावन ना जाल्यार आमी रस्त्यार सगळीं भुरग्यांक घेवन स्कुलाक धाडपाचें ना आणि सगळे हायवेचेर बसतले. हांव ह्या इश्कोलांत शिकून सरपंच जालो आसा. आज खऱ्यान खूब वायट दिसता ह्या इश्कोला पळयल्यार. आज टोटली हे डेमोलिश जावपा आसा. पावसा तर भितरूय सरपा ना ह्या इस्कुलान. हांव पावसा सुद्दां विजीट केले तेका ह्या इस्कुलान, पूण गव्हर्मेंटान कांय लक्ष दिलां. आमी जाय तितले लेटरां दिली आसा तांकां रिपेर करपाक,
अजून एक्शन कोणी घेतल्या आम्ही डिपार्टमेंटान लेटर केले आसा परत तेजे रिवायव मारचो अमावंट आनी परत रिपेराक दिले आसा पूण अजून काय जालां पूण पयले आज ह्या इस्कॉला पळयल्यार आमी लास्ट टायमार सुद्दां रिपोर्ट केलो आसा गोरवांक घोटो तर जायतो बरो अशें म्हणलेलें बी आसा. खास करून ह्या रिपोर्टरा खातीर काणकोणांतल्यान देविदास गांवकर. विरोधकांनी म्हादय विशयाचेर उलयतना चिंतून उलोवचे आनी बेटेच मूळ मुद्द्यावेल्यान विशय खंयचे खंय वळोवचो न्हय. ही केस सर्वोच्च न्यायालयात प्रलंबीत आसा जाका लागून गोंयचेर वायट परिणाम जातलो असो सल्लो आपल्या संबोधना वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान विरोधकांक दिलो. पळोवपाक गेल्यार शेजारच्या राज्यांतले लोक आनी मंत्री रस्त्यार येवन कसली विधानां करतात पूण गोंयच्या तुळेन कांयच परिणाम जावंक ना. Chief Minister was reacted to the public meeting convened by RGP on Madai as well as criticism by the opposition. He reiterated his stand that the government will ensure that the DPR approval given to Karnataka is revoked. He also promised that the government will also ensure that the Madai Water Management Authority is formed. म्हादईच्या बाबतीत उलयता आसतना म्हणजे आपले ज्ञान परजळटा आसतना खंयच्या खंय वयचें न्ही ताजे फाल्यां सकाळी रिकॉर्ड म्हणजे एक दोन हांव सगळें म्हणना एक दोन उलयता आसतना पयर चुकून नाका जाल्लें उलोवपाक लागला ताचे निर्मलाताई थंय आसा सुप्रीम कोर्टान वेगळे इम्पॅक्ट आमचेर जावचे न्ही हाजी चिंता तितकी करची जे खरें आसा फॅक्ट आसा आनी जो उलयता त्या हितूंतल्यान आमकां परत इम्पॅक्ट सुप्रीम कोर्टात जावचे न्ही इतकी दखल घेवची. एकटो पयर रातचो उलयता आसतना खंयच्या खंय पावलो आमी तांकां नोटीस ऑलरेडी सर्व केली ओके आनी सुप्रीम कोर्टात आमी अपील करता. ती म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करून डायवर्ट जाल्लें उदक परत एकदां म्हणजे गोंयच्या कळसा ह्या नाल्यांतल्यान परत एकदां ते म्हादईच्या वाटेंतल्यान येवचे हाच्या खातीरय सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. The Chief Minister also reacted to opposition allegations of government creating hurdles in development works in their constituencies and restricting the session to 4 days. Government is working in all 40 constituencies impartially, Chief Minister said, adding that the freedom of expression was guaranteed and using is patented. विवपाची गरज ना to underline the point. गोंय सरकार पुराय गोंयच्या विकासाचें काम करता. 40 मतदारसंघात काम करता आसतना खंयसरूच भेदभाव करिना हांव परत एकदां सांगता आनी ऑन रिकॉर्ड सांगता. जर खंयसरूय तांकां लक्षांत आयला आसत जाल्यार निश्चित रित्या तेंच्यांनी म्हाका दाखोवन दिवचें. खंयसरूय चुकून उरलाय आसत कितें आसत जाल्यार तें काम फुडें व्हरपाक तुमी मुद्दामून गोंयचो चौफेर विकास पळयता आसतना खंयचेंच काम आमकां फाटी आनी खंयच्या अपोजिशन कॉन्स्टिट्युएन्सी हें केन्नाच उरचें ना हाज्याय फुडें खूब मोठ्या प्रमाणात तें चालू आसतलें. म्हणजे कोणाच्या उलोवपाचेर बंदी ही आमी केन्नाच घालूंक ना आनी म्हणून तर म्हणजे आमी पळयता की कालय आझाद मैदानाचेर व्हडली सभा जाल्या दुसरी सभा घेवची आमी कोणी कोणाक आडोवंक ना आनी परतूय सांगता फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ह्या विशयाचेर भिवपाची गरज ना कांयच चिंता ना. तुमी जाय तसो आपलो एक्सप्रेस करपाक जाता. शेवटी इट इज एन लोकशाय आसा लोकशायेन उलोवपाचो सगळ्यांक रायट आसा. वेरा रिपोर्ट गोवा 365. आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मडगांव वाठारांत स्क्रॅप यार्डां वाडल्यात. हांगा जायते स्क्रॅप यार्ड बेकायदेशीर आसा अशी माहिती मडगांव शिवसेना शाखेचो अध्यक्ष राजू विर्डीकारान दिली. देखून ही स्क्रॅप यार्डां स्थलांतरीत करपाची मागणी नीट धरपाक लागल्या. सरकार हातूंत लक्ष घालिना जाल्यार मुखार आमी व्हड आंदोलन करतले अशी शिटकावणी शिवसेने शाखेच्या अध्यक्षान दिल्या. पळयात. मडगांव स्क्रॅप यार्डे वाडलेले आसा. चडश्यो स्क्रॅप यार्डे आसता ते चोरयो चड जाता. चोरयो म्हणल्यार लोक चोरता आनी हाडून स्क्रॅप यार्ड म्हणजे बेगीन काबार जाता माल कसलो हाडलो ते नश्ट जाता चड. आयज गोंयान पळयल्यार सगळ्याक वयता थंय तर स्क्रॅप यार्डाक चड उजो लागलेलो आसता. हे कशें आसता हे सगळे स्क्रॅप यार्ड मोठेपणान हे करता स्टोर करता आनी हे चोरां म्हणल्यार उजो लागता. कोण भायलो मदीं येता कोण उजो लायता पूण हे सगळे इल्लिगलायज आसा. अड्डे आहा तितले तेंचेर हांवें आयडिया उद्या मागलेले आसा. आयडिया पळयल्या तेजेर काय स्क्रॅप यार्डा लायसन ना कांय ना. हे स्क्रॅप म्हणटा ते बेगीनचे बेगीन मडगांव किंवा सालसेडी कितले आसा ते स्क्रॅप यार्डे सगळे काडचे सरकारा कडेन मागता आमी. आनी सरकार हेजेर कांय लक्ष घेयना. मुखार आमी एक मोठें आंदोलन करतले कित्याक मडगांव सिटींतल्यान सामकें घाणूच जाल्ली आसा स्क्रॅप यार्डाची. आनी हे राजकारण म्हणजे ताका सहकार करता.
हे खंयसर कित्याक करता तें म्हाका खबर ना, पूण हे तुमी जाणा आसतले कित्याक करता तें तुमकां खबर आसतलेंच. स्क्रॅप अड्डे काडपा जाय आनी एक इंडस्ट्री आसता थंय तरी तांकां स्क्रॅप अड्डे ते फॅक्टरी आसता हेज्यो स्क्रॅप मेल्ट करपाच्यो थंय व्हरून ते डायरेक्ट तरी दिवपाच्यो. हे तर स्क्रॅप अड्डे काडना जाल्यार मुखावेले आमी स्टेप घेतले आनी शिवसेना आमी हेजे सरकारा हेजे अड्ड्या विरोधात आमी आसात, स्क्रॅप अड्ड्या विरोधात. जर मुखार अशें वाडलेले आसता खंय वाडटाले आनी लोकांनी आमकां कळचें आमी स्क्रॅप अड्ड्याचे इमिजिएटली एक्शन घेतले. मारगांव कितलेशे स्क्रॅप यार्ड्स नवे नवे येयल्ले आहात आनी जे स्क्रॅप यार्ड्स फ्लेमेबल मटेरियल जे स्टॉक करतात हायली इनफ्लेमेबल तसले मटेरियल सिटी आसप एकदम डेंजरस. एक स्टिलाचे लोखंड इट्स समथींग डिफरंट, बट आमी पळयलें आतां कितलेशे स्क्रॅप यार्ड्स येयल्ले आहात ज्या स्क्रॅप यार्डां भितर व्हेरी हायली इनफ्लेमेबल मटेरियल आसता. ते प्लास्टीक म्हणनाका और आनी कसली कॅन्स म्हणनाका. सो दीस टायप ऑफ मटेरियल लासपाक आनीक हे एक फायर इन्सिडंट जावपाक चड चान्सीस आसतात. सो असली जी आसा ती सिटीक कशीच हें दिवपाचें पडना, परमिशन दिवपाचें पडना. आनी सांगपा म्हळ्यार प्रत्येक जे स्क्रॅप यार्ड आहा त्या सिटी भितर परमिशन एकट्याकूय ना. प्लास्टीक बॉटल्स कॅन्स बी असली आहा आनी थोडे हितून इवन फ्युअल जो यूज फ्युअल आसता तसले सुद्दां स्क्रॅप यार्ड तयार जाल्ले आहा. सो खंय तरी सपोज म्हणटा एक फ्लेम पेटलो कित्याक थिंगा केन्ना कटिंगा खातीर हें यूज करतात, गॅस कटर यूज करतात. सो तसले टायमार एक फ्लेम सपोज पेटलो जाल्यार एंटायर सरावंडिंगाक इफेक्ट जाता आनी पोल्युशन जाता कितलेशें. सो म्युन्सिपालिटीन एक सांगपाक सर्वे करपा जाय एंटायर सिटीची आनी असले स्क्रॅप यार्ड जी डेंजरस आसा जी लोकांक हार्म करपाक शकता तसले आयडेंटिफाय करून इमिजिएटली येदा बंद करची नाजाल्यार तांकां डायरेक्शन दिवचें तेमी आनी खंय तरी शिफ्ट करपाक इंडस्ट्रियल एरिया भितर. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. राज्यांतल्यान म्हादे वाचोवपाच्या संदर्भात जायत्यो प्रतिक्रिया येत आसात. आरजीच्या मनोज परबान म्हादेच्या संदर्भात विरोधी पक्षाचेर टिका केल्ली. ताचेर गोवा फॉरवर्ड पर्यावरण सेलान प्रतिक्रिया दिल्या. पळयात. केंद्राच्या सरकाराचेर तूं उलयना, कर्नाटकाच्या सरकाराचेर तूं उलयना, तूं उट सूट ज्यो रिजनल आसा आमकां टार्गेट करता, आमच्या अध्यक्षाक टार्गेट करता. हांव मुद्दाम सांगपाक सोदतां तुमच्या माध्यमांतल्यान मनोजाक परत आमी खपोवन घेवचे नात. इतलो वेळ तूं बाबा करून बोवाळ मारताले ते सोडून दी. परत जर आमच्या अध्यक्षाचे किंबहुना आमच्या पक्षाचेर जर तूं अशें टार्गेट करपाक लागलो, आयज फक्त तुजी माहिती दिला, तुजो पुराय जो पळय तुका फंडींग खंयच्यान येता, कोण करता, तूं रातीन कोणाक मेळपाक वता, कोणा कडेन तुजें कितें कनेक्शन आसा तें सगळें आमकां खबर आसा. आमकां उलोवपाक लायनाका, कारण आमचो एकमेव ध्येय आसा की म्हादये भितर राजकारण जावचें न्हय. म्हादयेच्या निमित्यान जर सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टीज हांव इन्क्लुडींग बीजेपी जरी येता आनी जर खंय तरी गोंयकाराक म्हादयेक न्याय मेळटा जाल्यार तो मेळूं दी. हातूंत भितर तूं फूट घालपाचो नाहक प्रयत्न करनाका. तुजे सगळी चाली ज्यो खेळपाची आसा 2027च्या इलेक्शना भितर तूं खेळ. तुका राजकारण करपाचें आसा तूं लोकसभेच्या इलेक्शना भितर राजकारण खेळ, पण म्हादयेक खंय तरी बंदूक धरून म्हादयेच्या निमित्यान तूं राजकारण खेळनाका. हें बरोबर न्ही. ज्या वेळाचे आज सगळे एनजीओ एकठांय आयला, सगळे एक्टिविस्ट एकठांय आयला, सगळे पॉलिटिकल पार्टी एकठांय आयला, जाल्यार तूं मदीं हें राजकारण कित्याक काडटा? बट मनोज परब काल इंडिव्हिज्युअल फायट करूं सोदिता. हांव मनोज परबाक इतलें विचारूं सोदिता, बाबा एकलो जगोन तुका गोंय सांबाळून जातलें वो सगळ्या संगाताक घेवन तुका गोंय सांबाळून जातलें. सगळ्या संगाताक घेवन गोंय सांबाळून जातलें जाल्यार तुवें सगळ्यां बरोबर रावों जाय. जे कोण मनोज परबाक सपोर्ट करता आनी तेगे सपोर्टर आहाय तेंकाय हांव सांगूंक सोदिता, हांव तुमकां क्रिटिसायज करना, बट युनायटेड येता जाल्यार तुमी सगळ्या गरीब गिरेस्त धाकल्याक दुबड्याक सगळ्या एकठांय हाडूं जाय. हें पयलीं तुमी मतीन दवरय. आनी दुसरें, तुमकां तर राजकारण करूं नये. राजकारणाक कोतो जाल्यार जायते मुद्दे घेवपा जाताय. म्हादय घेवन राजकारण करूनाका. म्हादय राजकारण करपा लागून न्हू, ती आवय म्हणटा आवयक रेस्पेद मान दिवपा शिकाय. खंयचो पॉलिटिशियन तर म्हादयेचेर तर पॉलिटिकल इश्यू करता ती तेगे चूक. हांव आतां सांगता. ऐकात मनोज परबान गोवा फॉरवर्डाचेर केल्ली टिका. हो विजय सरदेसाय जेन्ना सरकारान आसलो बीजेपीच्या तेन्ना तेचो आमदार WRD मिनिस्टर आसलो, जेका ही म्हादयचो इश्यू लागता डायरेक्ट, जेन्ना कर्नाटका उदक दिवपाचें म्हणून थारले, 3.9 TMC उदक दिवपाचें म्हणून थारले, ट्रिब्युनलान एवॉर्ड दिलो, तेन्नाच हो विजय सरदेसायन स्टेटमेंट केलें, इट्स अ विक्ट्री फॉर द पीपल ऑफ गोवा. गोंयकार जिखले म्हणून. असलो शेड्डॉन दुसरो पोंग ना रे बाबा, देवा पोंग ना, खरें सांगता. असलो मनीस पोंग ना. ह्या दोन तोंडान हाका कितली तोंडां ती खबर नाही विजय सरदेसाय. असलो फोटींग
असलो फटींग मनीस आमी केन्ना गोंयच्या राजकारणान पळोवंक ना. इट्स अ विक्ट्री फॉर गोवा म्हणून तेन्ना हो बोबो मारतालो, प्रेस कॉन्फरन्स घेतालो तेन्ना त्याच्या तोंडार टेप मारलेली आणि आता हो बोबो मारपाक चालू केल्या तिने. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विन्संट रोजारियो. परतून घेऊ एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत परतून येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. 2023 वर्साच्या पयल्या सप्तकात वाडिल्लें उणें तापमान ह्या सप्तकात 2 डिग्रीन देंवपाचें आसा. जाल्यार उणें तापमान 18 डिग्रीचे सकयल वचपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. पळयात. ह्या सप्तकात नितळ उरपी हवामानाक लागून येता त्या दिसांनी वातावरण थंड उरतले. मंगळारचे चडावत तापमान 33 डिग्री सेल्सियस उरतले. दनपारचे हलके वारे व्हांवतले. सांज वेळार उणें तापमान 18 डिग्रीच्या सकयल वचपाचे आशिल्ल्यान हवामान थंड उरतले. मंगळारा फांतोडेर कांय वाठारांनी उथळ धुके पडपाचे आशिल्ल्यान प्रवास करतल्यांक खाशेली काळजी घेवपाची शिटकावणी दिल्या. ते भायर कोमोरीन आनी मन्नारा लागसर अशांत हवामान आनी नेटाचे वारे व्हांवपाचे आशिल्ल्यान बोट धन्याक खाशेली काळजी घेवपाची शिटकावणी दिल्या. 13 तारीख मेरेन हवामान सुके. मंगळारचे चडावत आनी उणें तापमान 33 आनी 18 डिग्री सेल्सियस. बुधवारा उण्या तापमानान 2 डिग्रीन उणाव. 10 तारखेक कांय वाठारांनी उथळ धुके. बोट धन्याक खाशेली काळजी घेवपाची शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365च्या आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.